फाटल्या तेंपार जसो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटालो की भिवपाची गरज ना, हे म्हाका दिसता ताणें जे सांगिल्लें ते असल्याच गुंड प्रवृत्तीच्या लोकांक उद्देशून ताणें म्हणिल्लें काय कितें की भिवपाची गरज ना, तुमी कोणाकूय वचा आनी झोडा, कोणाकूय वचा आनी पेटा, अशा तरेचे गुंडा राज हे गोंयांत चालू जाल्ले आसा। आज एक स्टेटमेंट येवंक जाय आशिल्लो चीफ मिनिस्टराचो। आज होम मिनिस्ट्री ही ताजे कडेन आसा। आज तो जर म्हणटा की लॉ एंड ऑर्डर फेल्युअर ना, कित्याक आमी खूबदां आयकता चीफ मिनिस्टरूच न्ही डीजीपी सुद्दां म्हणत आसता की लॉ एंड ऑर्डर खंय फेल्युअर ना, मागीर हे आसा ते कितें? फाटीं रामाचेर असोच हल्लो जाल्लो, आतां परत हमलो जाता। म्हणजे तुमी दाखोवंक सोदता गोंयाक की जो कोण सरकारा विरोधान उलयतलो ताचेर असो हमलो करतले म्हणून? हे खोपोवन घेवपाचें ना। आज गोंयच्या प्रत्येक नागरिकान उठपाची गरज आसा। हांव जाल्यार सगळ्यां कडेन मागता की सगळे एक्टिविस्टांनी पॉलिटिकल पार्टींनी आज पेडणे तो काणकोण मेरेन मार्च करपाची गरज आसा। हे जे कितें घडलां, ही जी घटना आसा ती वाड्या वाड्यार गांवां आनी तालुका लेवलार वचून लोकांक कळूंक जाय। कित्याक अशें जर आज ओगी रावले, हे अशा तरेन जायत रावतले। आज जो ताचेर हमलो जाला रामा बाबाचेर, तो जर पळयत जाल्यार खुलेआम म्हणटा तशें दिवसा ढवळ्या एक सजाड तांकां कसलोच कायद्याचो भंय ना, कारण तांणी मास्क सुद्दां घालून आशिल्ले। म्हणजे हरशीं कितें आसता, थोडे अशें कवर बी करून येता, कितें मास्क घालतात आनी येता, पूण हांणी बिंदास छाती ठोकपणे ताचेर हमलो केल्लो आसा। म्हणजे हाज्या फाटल्यान कोण तरी राजकीय वरदहस्त आसा। विदाउट राजकीय वरदहस्त अशा तरेचे डेरिंग कोणूच गोंयान करूंक शकना। पूण हे जे डेरिंग केला ते कोण तरी राजकीय व्यक्ती हाज्या फाटल्यान आशिल्ल्या कारणान केला। आणि फक्त ह्या 6 जाणांक धरून भितर घाले म्हणून जायना। कोण राजकीय व्यक्ती आसा हे प्रमोद सावंत गव्हर्नमेंटान डिक्लेअर करूंक जाय की हाज्या फाटल्यान खंयची राजकीय व्यक्ती कार्यरत आसा ती। आणि जर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे जर सांगूंक शकलो ना जाल्यार आमी सगळे गृहीत धरतले की हाज्या फाटल्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत हीच व्यक्ती आसा म्हणून हांव मागता की हो जो हल्लो आसा हो फक्त रामा काणकोणकाराचेर हल्लो न्ही। आमी म्हणटा गोंय ही देव परशुरामान तयार केल्ली भूमी, आणि जर देव परशुरामान ही भूमी तयार केल्या जाल्यार हांगाची सिव्हिलायझेशन आसा ते वसोवपाचें काम हे रामाच्या पुर्वजांनी केल्लें आसा। रामा काणकोणकारा सारख्या असंख्य लोकांच्या बहुजन समाजाच्या पुर्वजांनी हे गोंय वसयल्लें आसा। म्हणून हो जो हमलो आसा तो फक्त रामा काणकोणकाराचेर न्ही, तर हो हमलो जो आसा तो देव परशुरामाच्या गोमंत भूमीर हमलो आसा। म्हणून हांव मागता की हे जे सरकार आसा जे स्वताक हिंदुत्ववादी म्हणटा, देव परशुरामाचो पुतळो बांदलो म्हणून जायना। आज दाखोवपाची वेळ आयल्या की देव परशुरामाची गोमंत भूमी ही सुरक्षीत आसा, ही दाखोवपाची आज भारतीय जनता पक्षाक वेळ आयिल्ली आसा। आणि हांव डीजीपी कडेन मागता की आज ताणें सिंगमाच्या रोलान खरें येवचें आणि गोंयकारांक दाखोवन दिवचें की पुलीस हे सरकाराच्या हातांतले बावले न्ही म्हणून। हांव इतलें मागता सांगता आणि परत एकदां हांव रामा काणकोणकार हाज्या हेल्था खातीर प्रार्थना करता, आरोग्या खातीर प्रार्थना करता। ताका हांव उजळ मेळोवंक गेल्लो तेन्ना थंय बाब प्रसाद हो केपेंचो पयलींचो आमदार आमचो प्रसाद गांवकार बाब तो थंय आयिल्लो आसा। तो ताचे बरोबर ओदळच्यान आसा, कित्याक हांगा खूब जाणांनी तांच्या समाजाचेर टिका केल्ली आसा, पण तांचो एक असो म्हाका लिडर सकयल दिशिल्लो आसा। आणि बाब रामा काणकोणकार हाजे एका दोळ्यांतल्यान ब्लिडींग जाता आणि ताका असंख्य असो मारला की पळोवन म्हाका वेदना आली। आणि अशा तरेचो असह्य असो ताका ताचेर हमलो केल्लो आसा। सो हांव मागता की सरकाराक खंय तरी संवेदनशीलता मात जरी आसा जाल्यार हांगा येवची। विश्वजीत राणे जो हेल्थ मिनिस्टर आसा ताणें हांगा येवचें आणि ताची विचारपूस करची। हांकां सादें कर्टसी ना की येवन ताची बाबा विचारपूस करची। हांव मागता की रामाच्या बऱ्या आयुष्या खातीर मागणी करता आणि देव बरें करूं।